सगळ्या माझ्या काणकोण म्हालांतल्या बांधवांक मनाकाजांतल्या नमस्कार। हांव श्री जनार्दन सदानंद भंडारी, मतदारसंघ काणकोण 40। हांव गाळया पैंगीण ह्या गांवांत रावतां। म्हाजे तें सरावंडींग तो निसर्ग आसा तो इतलो नटलो आसा, खूब नटलो आसा। तशेंच सांस्कृतीक बी आमी श्रीमंत पैंगीण। म्हाजी एक हांगा गांवांत पैंगीण गांवांत 2 दैवत्य आसात। एक परशुराम देव आनी दुसरो वेताळ देव। हे दोनूय देव आख्खे गोंयांत आख्खे देशांत फेमस आसात। हेंचे उत्सव बी व्हडल्या दबाज्यान मनयले जातात। म्हाजे आवय बापूय सामान्य घरांतल्यान वयर आयिल्ले। म्हाज्या आवय बापायन शेतांतल्यान त्रास काण एग्रिकल्चरान त्रास काण म्हाका वयर व्हड केलो, वाडयलो। म्हाजे आई बाप आमी राजकारणाक भाग घेतला। आई म्हाजी पंचायत मेंबर आसली आनी गांवांक सदांच कितेंय बरें वायट जावं लोक आमकां सांगतात। तशेंच म्हाजो बाप जसो लोकांक हेल्प करता तशें आई बी लोकांक हेल्प करता। आमचेर कोणूय आयिल्लो, खंयचो गांवचो आसूं, खंयच्या जाती आसूं, खंयच्या धर्मा आसूं, ताका सरळ आमच्या किचनाक एंट्री, आमच्या डायनींग टेबलार एंट्री। आमगेल्या घरांत मातसो भेदभाव ना। तो कोणूय येवं, आई आमची सदांच जो पळय कोण सकाळ फुडें येता ताका ब्रेकफास्टा विचारता, दनपारी पावल्यार ताका लंचा दनपारच्या जेवणा विचारता, रातचे पावल्यार रातच्या जेवणा विचारता। आमच्या घरा सदांच 5 लोकांलें जेवण एक्स्ट्रा उरता, 5 जाणांलें। मागीर कोणूच आमगेर घरा आयिल्लो उपाशी वचपा जायना, हें आमगे आवय बापायलें मत आसता। आनी आवय बापायन सदांच सांगलो म्हाका, सदांच घराच्या भायर चपल व्हरपा जाय म्हण, चडांत चड चपल व्हरपा जाय म्हण, पांय लागपा जाय म्हण। त्या पद्दतीन आमच्या घरांत इतलें बरें वातावरण आसता। आमच्या फेस्टिवलाक बीन आमकां जात पात धर्म कांय लागना। सगळे समाजाचे लोक आमगेर येतात, हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव, आनी आमी एक कडेन जेवन बसून खातात, एक कडेन जेवतात। वेगळ्यान ना, तांकां वेगळें ना, सामकें अशें। आनी म्हाजी आई आमच्या सगळ्या वाड्यावयल्या भुरग्यांक आपलो भुरगो असो करता, कांयच फरक ना, बऱ्या पैकी ट्रीट करता, कोणूय आसूं। हांव पसून जेन्ना ल्हान आसतालो तेन्ना म्हाजे बरोबर कितलेशे म्हागेले फ्रेंड घरा येताले। तांकां केन्ना म्हज्या आवयन परके म्हूण केलें ना। सदांच तांकां म्हाका पळय कितें दिता तें तांकां दितालें। म्हाजें प्राथमीक शिक्षण गाळये ह्या सरकारी प्राथमीक विद्यालयांत जालें। म्हाका हांव खूब मस्ती, खूब हट्टी, पूण म्हाका जे टिचर्स आसले प्राथमीक शाळेंत ते म्हाका खूब बरें केलो। हांव कितलो मस्ती केलो म्हाका ते सुदारताले, कितेंय चुकल्यार म्हाका सांगताले। आनी तसो तसो हांव तेंची म्हाका सुदारणा केली म्हण हांव एक बऱ्या मार्गान वचपाक लागलो। म्हाका ह्या प्राथमीक शाळेक भटमास्तर म्हूण आसलो, तो खूब स्ट्रिक्ट, पूण तो म्हाका जितलो मारतालो तितलो बरो करतालो। हांगच्यान हांव म्हाजें मुखावेलें शिक्षण पैंगीण सदानंद विद्यालयांत केलें। थंय म्हागेले सगळे तरेचे फ्रेंड, क्रिस्तांव जावं, ब्राह्मण जावं, पाकी जावं, कोमन, सगळे म्हाजे फ्रेंड म्हाजे बरोबर आसताले। आनी थंयच हांव हांव सदांच खंय भायर वयता तेन्ना बराबर सगळ्यांक घेवन वचप, एकटो वचप ना। आनी तशेंच करून हांव म्हाजी ती संबंद वाडत गेलो लोकां फुड्यान, भुरग्यां फुड्यान, आनी सदांच ते म्हाका मुखार दवरप। तर हांव स्कुलां पसून म्हाका क्लास टिचर, मॉनिटर हें चालूच। ल्हान मागीर 5वी आसतना हांव भितर सरलो तेन्नाच्यान म्हाजें तें गळ्या पडत गेलां। म्हाजे बराबरच्यान म्हाजेर एक व्हडलो विश्वास, आनी कितें जालें की जना, कितें जालें की जना। काँग्रेसीचो आमकां अभिमान, राखुया गोंयची आनी काणकोणची शान। आमचें मत जनार्दन भंडारी।